सातून आमचो आसरो आनी बोळ ह्या दुखाच्या खाळोखा आनी वेळापथा आमच्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार. त्या पुतान आमच्या सुम्यान आपूण मरोन आमच्या मरणाचो ताणें नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. आमी ताचे सची दावो शेंकर ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली चड दुखां पुसून वेतेलीं थंय आमच्या बाबा कडेन आमकां एकवटाय क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सस्तोचो विशय सर्वेस्परा ताका लागय निरंतर प्रसाद समाधानांचो विशय. आमेन. Okay.